समितीन श्रद्धांजली अर्पण करता। भाऊसाहेब बांदोडकर हे आमचे पहिले चीफ मिनिस्टर गोयचे। ताजे पयलीं गोंय आमचे पुर्तुगेजाच्या खाला आशिल्ले आनी गोंयकारांचो जो राजकीय जो अत्याचार जातालो, राजकीय म्हणजे तांकां मत स्वातंत्र्य नाशिल्लें, तांकां विचार स्वातंत्र्य नाशिल्लें, अशा वेळाचेर जेन्ना गोंय ऑपरेशन विजय भारत सरकारान केलें, ऑपरेशन विजय आनी गोंयांक स्वातंत्र्य दिलें, स्वातंत्र्य दितकच एक मदीं अशी तरेची अवस्था आशिल्ली की गोंयचे फुडें फ्युचर कसो करचो। आनी जर ताचे पयलीं ब्रिटीश किंवा पोर्तुगीज हे जे युरोपियन राष्ट्रां आशिल्लीं ती काही लोकांक वयर काडटाले आनी बाकीच्या लोकांचे दमन करताले। ताका लागून कितें जाल्लें की हांगा किसान लोकांचो असंतोष खूब आशिल्लो आनी तांकां वाट नाशिल्ली, अत्याचाराक बरोबर झुजपाची तांकां ताकद नाशिल्ली, पयशांची नाशिल्ली, विचारांची नाशिल्ली। अशी तरेन तांची जे अत्याचार जातालो तांचेर तो तांकां उक्त करून मेळनाशिल्लें आनी अवघे काही लोक जे आसा ते तांचेर ह्या फॉरेन राजवटीक घेवन तांचेर आनीक आनीक जुलूम जबरदस्ती करताले। हांव चड वेळ तो घेना कित्याक सांगता जाल्यार खूब वेळ लागतलो, परंतु हे बांदोडकर जे अशे तळागाळांतल्यान आयिल्ले अशे हे आशिल्ले आनी तांणी स्वातंत्र्य झुजान जे झुजारी आशिल्ले तांकां पयशांनी खूब मदत केल्ली, कारण ते स्वता एक मायन ओनर आशिल्ले। तळागाळांतल्यान येवन सगळ्यो मायनी तांणी खंय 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 सोदल्यो आनीक त्यो मायनीचेर तांणी हे केले, म्हणजे मायनीच्या धंद्यात ते भितर उडी मारून तांणी आपले स्वताचे आर्थीक बळगे वाडयले आनीक स्वातंत्र्य युद्धात जे आशिल्ले ते स्वातंत्र्य सैनीक तांकां आर्थीक मदत केली। म्हणूनच सगळ्या लोकांक तांची जे हे आशिल्ली खबर आशिल्ली, तांचे त्याग, तांचो जे लोकांक मदत करपाची दानत ती तांकां लोकांक खबर आशिल्ली आनी तांणी तांचो तो लाडको असो आशिल्ल्या कारणान ताका भाऊसाहेब म्हणटाले लोक सगळे। आनी ताका ताच्या हातांत ताणें जो पक्ष स्थापन केल्लो त्या पक्षाक मोठ्या तरेन लोकांनी विजय मेळोवन दिलो मतदान करून आनी अशे तरेन तांणी 18 वर्सां वेवस्थीत राज्य केलें, म्हणजे गोंयकारां खातीर अशें राज्य तांणी निर्माण केल्लें। म्हणून अजुनूय तांचो लोक मोगान तांचे उलो मारतात तांकां आनी मोगान तांचे स्मरण करतात। तांणी फर्स्ट थिंग केलें की गोंयकारांक स्वताच्या पांयार उबो रावपाक जाय जाल्यार शिक्षणा शिवाय हें जावचें ना, मनशाचो उद्धार जायना। जशें आंबेडकरान सांगलें की शिक्षण अज्ञान पयस केल्या शिवाय तुमचो विकास जावचो ना, तशेंच भाऊसाहेबाकूय दिसलें की गांवागांवांत शाळा आसूंक जाय आनी गांवागांवांतल्या भुरग्यांक, गरीब भुरग्यांक शिक्षणाची सोय जावपाक जाय। शिक्षणाची गंगा ताणें प्रत्येक वाड्यार हाडली, प्रत्येक गांवांत हाडली आनी आज जो आमकां साक्षर गोवा दिसता ताचे फाटल्यान तांचे कश्ट आसा, तांचे साधना आसा, कश्ट आसा आनी तांणी जे मनीसबळ जे तांणी दिले तेन्नाचे बरे गुरुजी आसताले, बरे शिकयताले आमकां आनी अशे तरेन आमी आज ही जी पिढी आसा भाऊसाहेब बांदोडकराचे आमी सदांच उतराई जावंक शकना, तांचे ऋणांतल्यान आमी उतराई जावंक शकना, तांचे सदांच आमी हें करूंक जाय आनी आज हो दीस आमी तांचें स्मरण करतात। तांकां सद्गती मेळ्ळी अशें आमी समजुया आनी देव बरें करूं। भाऊसाहेब बांदोडकर त्यांची आज पुण्यतिथी। हांव मागता सरा कडेन की ह्या प्रसंगी हार घालून तांकां अभिवादन करचें। पहिले भाग्यविधाता अर्थातच ते आमचे पहिले मुख्यमंत्री जावन आसा आनी तांच्या बद्दल आमी सांगप आमी ल्हानपणान सावन पळयता। हांव जेन्ना खूबच ल्हान आशिल्लो ते जेन्ना मुख्यमंत्री म्हणून उरताले पण तांचे कार्य जे आशिल्लें तें खूब व्हड आशिल्लें। आज जे कितें विकास जाला हो तांच्या हाचेर तांच्यांनी बेज घाले, त्या बेजीचेरूच आज तांचो विकास। आज शिक्षणाचे जर आमी पळोवंक वचत, शिक्षणाच्या क्षेत्रांत तांच्यांनी जी बुन्याद घाल्ली त्या बुन्यादीचेर आज बरोच ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती जाल्ल्यो आसा। कारण गोंयांत पयलीं शिक्षण नाशिल्लें आनी ताका लागून गांवांनी तांच्यांनी त्या वेळेस शाळा तयार केल्ल्यो
आणि आज ते पण शाळा जरी तयार केल्यो पण तेच्या वेळार शिक्षक नाशिल्ले, त्या वेळार तांच्यांनी महाराष्ट्रांतल्यान सुद्धा शिक्षक हाडले आणि हांगा जे आमचे गोंयचे भुरगे आसात तांकां शिक्षण दिलें आणि आज तेच भुरगे शिकून बरेच वयर पाविल्ले आसा. आज आमचे राजकारण हे सगळें जें कितें आसा राजकारण्यांनी सुद्दां तांचो जे पळय तांच्यांनी बुन्याद घाल्ली त्या बुन्यादीचेर आज तांच्यांनी इमारत केल्ली आसा आणि एक ते खरोखरच एक आमकां आदर जावन आसा.